रिस्पॉन्स आसा बरो फ्रॉम मॉर्निंग टू नाव. मॉर्निंग बरें आहलें फास्ट आनी आतां मिड डे म्हणटा मातशें स्लो बट इज अ गुड रिस्पॉन्स. जाणटी तशेंच तरणाटे भायर सरान वोटींग म्हणजे वोट करता. वय वय सगळीं कितले मेरेन वोटींग? टील 5 o'clock. सो आसा बरो. आनी उलयली आहा न्ही आपले बरे एक घेवन भायर सरोन वोट करपाचें. सो सगळें स्मूथ वयता ते वस्तू. गुड मॉर्निंग लंबा. सध्या आता वॉर्ड नंबर 1 खातीर इलेक्शन वोटींग सुरू आसा. कसो रिस्पॉन्स आसा? रिस्पॉन्स बरो आसा. लोकांचे वोटींग मातशें स्लो जालेलें आहा. वुमन्स आयज वुमन्स डे आयज आमी मनयता. सो बायलां सगळीं भायर सरलेलीं आहा एक चेंज पळोवपाक. सो आतां वोटींग स्लो तरी आसा पूण यूथ आतां युथाचें उरलां. आतां युथाक कितें जाय तें यूथ भायर सरतले आनी थोडे जाण येयलेले आहा पूण वोटींग तरी स्लो आहा. आतां आमी 5 मेरेन आमी रावतले कित्याक वोटींग आतां ऑलमोस्ट 200 मेरेन पावलेलें आहा आनी 200 मेरेन आनीक जातलें. 150 आनीक उरलां वोटींग सॉरी. सो त्या परिस्थितीत बरो आहा सद्याक. येस भाई. सध्या हांगासर वॉर्ड नंबर 1 खातीर बायपोल इलेक्शन सुरू आसा. कसो रिस्पॉन्स आसा? लोकांचो रिस्पॉन्स बरो आहा. हांवें आतां सारको फायनल तुका सांगचें म्हणल्यार फिगर आजून खबर ना पूण लोकांनी चड जाणांनी येवन वोटींग केल्लें आहा. आनी लोकांक सगळ्यांक मागता तेणी भायर सरान येवन वोटींग आपणाचो रायट सोडूंक उपकारना येवन वोटींग करचें. सकाळच्यान सध्या जितले मेरेन वोटींग जाल्लें आसा सो जाणटे तशेंच तरणाटे भायर सरलेले आमकां दिश्टी पळोवपाक मेळटा. पळय सगळे तरणाटे यूथ प्लस एल्डरली आहा सगळीं येवन तेणी वोटींग सद्या केल्लो आहा. आनी हांव समजता वोटींग सगळे लोक भायर सरतलो. लास्ट टायम बरें वोटींग जाल्लें लास्ट हेकाय लास्ट इलेक्शनाक अरावंड आय थिंक इट वॉज अरावंड 90% ऑलमोस्ट जाल्लें लागे 85% कितें जाल्लें लास्ट टायम. सध्या किती पर्संट जाल्ली आहा? आतां म्हाका सारकी खबर ना म्हणजे एक्चुअली बट इफ यू गो टू सी आमकां भायर बरो रिस्पॉन्स येयला म्हाका दिसती पडटा. कितले मेरेन हांव? 8 ते 5 5 o'clock. थँक्यू. इलेक्शन कसं चलता? इलेक्शन बरें आसा तशें म्हाज्या तुका हिसपान कितके बाबा आहा? चडसो आहा सपोर्ट कहो म्हाका दिसता म्हाज्या अदमासान आनी आहा बरें तशें. आयज पर्यंत फक्त तुमच्याच घराण्यान खूब सर्वीस केलेली आहा लोकांची आनी तुका जर चान्स पडलो जाल्यार तूं आनी नवीन काय करपाक सोदता? म्हाज्या मतीन हांव म्हाजे कडेन जाता तशें बरें काम करतलें. म्हाजे कडेन जाता तशें म्हणजे म्हाजो असो ध्येय कितें सगळ्या लोकांचें बरें जावचें. म्हाजे कडसून बरें करून काम करून हांवें घेवचें लोकांचें. कशें चलता इलेक्शन कशें चलता? कारण सद्या तरी बरें. अंदाजे कितलेशे जाला अशें तुमकां खबर आसा? अरावंड 300 जाला आउट ऑफ आउट ऑफ 572. 572. कशें आहा? खूश आहा तुमी दोगांय? हा 2 कॅन्डिडेट एका थंय रावप. तशें कितें आसा प्रत्येकाक रायट आसा बुद्ध म्हणजे कितें तरी जें मोडान हेच्या पयलीं जावंक ना तें कितें तरी वेगळें जावचें आनी कितें तरी सुदारूंक जावचें कितें तरी चेंजीस जावचे ह्या हेतूनच तुका कितें म्हणपाचें आहा? सगळ्या डोर टू डोर कंप्लेन केली न्हू सगळ्या बरो सपोर्ट आहा आमकां. अशें दिसता की विनर जातली. भोमा पायला तुम्ही प्रायमरी जे आसा थंय इलेक्शन प्रोसेस चालू आसा. प्रियो मतदारसंघात हांगा 2 जागे रिकामे जाल्ले आसा पंच सदस्याचे. एक सुनील जुल्मी आनी दुसरो पुष्पा गावडे. एक प्रियो आनी एक भोमा आनी त्या 2 पोस्टा खातीर आज इलेक्शन जाता दोनूय जाग्यांचेर. तर भोमान सध्या 3 कॅन्डिडेट आसा आनी आमी पळयत जाल्यार प्रियोआन थंय 4 कॅन्डिडेट आसा. एकंदरीत कॅन्डिडेट एका फुडें एक आसा. एक फायट बरी जातलीशी दिसता आनी हे जे कोण पंच सदस्य येतले तांचेर फुडली बसची पंचायतीची जे कितें आसा कार्य तें तांचेरूय डिपेंड उरतलें. इन गोवा खातीर प्रेमानंद शिरोडकर.